रिपेरिंगाचें काम तांणी वायडनिंगा खातीर हें टेंडर काडिल्लें. बरें पयलीं काडिल्लें, आतां न्ही, मागीर 2 वर्सां न्ही, 2 वर्सां पयलीं तें टेंडर काडिल्लें. आतां हांव ताजेर भाश्य करपाक शकना, कारण हांव तें प्रोसेस सगळो जाल्लो आसा. हांव जालो मंत्री मागीर. म्हणल्यार पूण कितें जाता आतां, आतां कितें म्हणटा तें सेव करप कशें करून. एक म्हणजे जें हें आसा, कटींग आसा पळय, तें बरें स्टीप आसा. ताका लागून बरो चड पावस पडलो जाल्यार हें हें पडपाक शकता. ताजे खातीर कितें करपा जाय ही पयली प्रायोरिटी. म्हण तांकां जाणा, आमचे कडेन बरे एक्सपर्ट आयिल्ले आसात. स्लोप सेटल करपाचें कितें करपाक, रिटेनिंग वॉल बांदपाक कॉमेस कर म्हूण तांकां डायरेक्शन दिलां, कलेक्टरांनी दिलां आनी इंजिनियरांनी सांगलां की तांकां रिटेनिंग वॉल बांद म्हणून फास्ट. पूण म्हाका दिसना असले पावसा ते हांगा काम करतले लेबर, कारण तांकांय डेंजर आहा न्ही, चूक करून पडपाक. सेफ्टी कितें अशी तुमी पावलां? तेच तेच तांकां आतां आमी सांगलां तांकां, फाल्यां सोमाराक मिटींग आसा. आज मेळ्ळें जाल्यार फाल्यां, मेळ्ळें जाल्यार फाल्यां तांकां हाडून दाखय. ते स्लोप स्टेबलायजेशनाची पळय ते ग्रूप आहा, तांकां हाडून दाखय. कितें टेंपररी जाळी मारून बी तसलें कितें करपाक दिल्यार पळय. बाकीचे थंय प्रॉब्लेम जावपा ना, ते इतलोच पुरतो. हांगा रे कटींग करता आसतना ताणें सारकें वर्टिकल कटींग करता, not ready. First of all हांव आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर पीडब्ल्यूडीचे तांकां धन्यवाद म्हणटा, कित्याक आमी तांकां इन्फॉर्म केल्या उपरांत ते मुद्दाम आयज इन्स्पेक्शनाक येयलेले आसा. हो एक जेन्युन इश्यू आसा. फाटल्या दिसांनी हो लँडस्लायड जाल्लो हांगा आनी आजुनूय जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताणें आजुनूय तें काम स्टार्ट करूना. सो तेज्या लागून आनी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान आतां स्वता पळयलेलें आसा, ताणें इन्स्ट्रक्शनूय दिल्लेलें आसा. तसोच आमचो मुरमुगांवचो मामलेदार हांगा आमच्या बरोबर आसा, तेवूय येयलेले. ते कलेक्टरान ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा. सो म्हाका पूर्ण खात्री आसा, आमचो honourable minister for PWD हे योग्य जे स्टेप्स घेवंक जाय ते घेतले. आनी म्हाका दिसता हो इश्यू आसा पळय आनी स्पेशली आमच्या लोकांच्या मदीं जो मातसो भितीचो वातावरण आसा ते खंय, कित्याक हांगासून हो सारको एक बिजी रोड. कित्याक सगळे जाण पोर्टान कामाक वयता आनी हांगा आमचे हर्बल लोक रावता. सो तांकां सुद्दां हो खुबसो इश्यू हे जाता. लायटीवूय नासली हांगा रातची, त्योय लायटी आमी थोडीशी घालपाचो प्रयत्न केल्लेले आसा, स्टार्ट केलेले आसा काम. सो म्हाका दिसता हो इश्यू आमी जाता तितले बेगीन सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतलो. पयलींसून आमी प्रिवेंटीव मेजर्स घेतलेली. जे आमची झाडां ते कट करपाचे आसलेले, जी पयलींसून 500 सुमार झाडां, तेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर स्वता येवन इन्स्पेक्शन केलें आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान इन्स्ट्रक्शन दिलें आनी त्या प्रमाणे फक्त 40 झाडां कट करपाची आसली. सो झाडांक आमी खंयसरूच हात लावना. फक्त 40 आवट ऑफ 500 फक्त 40 घरां, 40 झाडां कट करपाचो हो तांकां आदेश दिल्लो. त्या प्रमाणे तितलीच झाडां कट जालेली आसा. आतां काही कारणांक लागून जो इश्यू हांगा ही सॉफ्ट सॉयल असल्या कारणान हो इश्यू जालो. हो असो घडोवंक जायनासलो, बट खंय तरी पयलींसून म्हाका तो भंय आसलेलो की बाबा असो विशय जावंक शकता. कित्याक सगळे लोकल्सांक, आमच्या लोकल्सांक चड खबर आसा, कित्याक इतले वर्सां ते लोक हांगा रावता. ते सदांच म्हाका सांगताले कितें असो असो हो इश्यू जावंक शकता. आनी हांवें ऑलरेडी तेज्या लागून थोडे तेंप आमी कामूय बंद दवरलेलें, बट तेजे उपरांत ते स्टार्ट जाले. आनी आतां जे फुडले जो प्रोसेस आमचो आसा तो म्हाका दिसता 100% करून घेतलो. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा, honourable minister for PWD हो इश्यू सॉर्ट आउट करून. सर, तुमकां सरान सांगला त्या प्रमाणे जे प्रिकॉशन घेवपाक लागून हें कितें करपा जाय, हांव सोमाराक मिटींग घेता. नॅशनल डिझास्टराच्या अंडरूय कितें पावर्स एक्सरसायज करून इमिजिएटली कितें करपा जाता, ताजे खातीर गरज पडल्यार सेपरेट कितें टेंडर काडून वा टेंपररी हें जर कितें करपा जाल्यार तशें आमी करपाचो प्रयत्न.